Never solo how pois gela atatori lagi sota patkavato saindu sola atatori potuneta. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवयसो तिच्या बुनीभावन ह्या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना त्याच देवाच्या संबंदान आमी जियोंक ताचो मोग करूंक पेल्याचो मोग करूंक ती कृपा आनी भोळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी हे पवित्र रितीन फाटी पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोरपरिदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत 35 संकवार मुरेक सगळ्या देवदुखांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परिरात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक. Amen. Somya kakut kor, somya kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, somya kakut kor, somya kakut kor. प्रार्थुया. मी समय भेटयता मेसे समिणीच्या मनाक फ्रांसिस्को आनी आना मोंतेरो हांचे पासत तांचे पासत मागतना सगळ्या पासत आमी मागुया. भोव करून चिंकोणपणाचो वाडदीस समरोम तेलीन खेरीत भाशेन एस्लिना फेर्राव तशेंच रेजिना डिसूसा आपणाचो वाडदीस समरोमतात तांचे पासत आनी हेरूय चिंकोणपणाचो वाडदीस समरोमतात तांचे पासत मागुया. तशेंच चिंकोण पिडेंत आसा जावं हॉस्पिटलांनी घरांनी जाणें आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. सोरेस्परा आमच्या तुलो बापा आमची काळजां तुज्या मोगान भर. आमच्या पातकी सैमाच्यो वंडावण्यो दोमावंक आमकां बळ दी आनी तुज्या याज्ञा परमणे चलून स्वर्गीच्या सुखाक आमी पावूं. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवो चलयता सासणाच्या ससनाक. Amen. It's on. It's on. It's on. ओझेयस प्रभाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, इस्रायल पोरचे सर्वेस्परात तुमच्या देवा सोरशीं परतून येयात.
तुमच्या खोटेपणाकूच लागून तुमचें जाल्लें घडटान कोणती दुखीचीं उतरां घेवन सर्वेस्पराशी परतून येयात. ताका म्हणात आमकां नव्यान सूख मेळच्याक आनी आमच्या पोंटांनी आमी तुका वाखाणेची भेटवणी करच्याक सगलें आमचें खोटेपण काडून उडय. आसिरेच्या आमची सोडवण करूंक जायना. घोड्यांचेर आमी चडून बसची नाव. आमच्याच लाटांनी केल्ले वस्तूक आमी परतून आमचो देव म्हणून पासाची नाव. कित्याक तुजेच सोवें अनथांक काकलूट मेळटा. तांच्या अविस्वाशीपणाक वखद लायतलो. सगल्या मोशाक काळजान हांव तांचो मोग करतलो. कित्याक म्हजो राग तांचे वेलो करसलो. दोबा वरी हांव इस्रायलाचेर पडटलो आनी कोनेली सारको तो वचतलो. लिबानाच्या रुखां परी तो पालां घेतलो आनी तांचे फांटे पयस पयस पावतले. तो आजेतिना वरवीं सुंदर आनी लिबानाच्या देवदारां परी दोमदोमीत जातलो. म्हजे सावलेक ती बसूंक येतली. गोवाचें तांकां खूब पीक मेळटलें. दाखाचो मोलो ती रोयतली आनी लिबानाच्या इतलो ल्हान वस्तो सोरो तांकां मेळटलो. कुड्ड्या देवां लागीं एफ्रायमाक आनी कसलोच संबंद उरला. तांचे मागणें आयकता तो हांव आनी तांचो सांबाळ करता तो हांवूच. हांव एका सद्दां जित्या सुरा रुखा सारको. म्हाकाच लागून तुमी सुफळ जातात. शानो मनीस हीं उतरां सोजमून घेवन जाणार मनीस तांचो अर्थ शिकूं. सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट. बरीं मनशां तांचेर चलतात पूण पातकी मनशां आदलून पडटात. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव मोशें आयक. परतून म्हणुया हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव मोशें आयक. वळखूंक येनासलोलो ओथालो हांवें आयकलो. तुज्या खांदार सूं दवरलोलें तें हांवेंच काडलें. फाटीं करचो वेतीचो वावर तुज्या हातांतलो काडून उडयलो. तुज्या दोळडीरपणांत उलो मारलोय आनी हांवें तुका निवारलो. जबाब हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव मोशें आयक. वाडोलाच्या कुपांनी लिपून तुका हांवें जाप दिली. मेरीबाच्या उदकां लागीं तुजी हांवें परिक्षा केली. पोरचे म्हज्या शिटकावणेक कान दी. इस्रायला तुवें मोशें मात आयकलें जाल्यार. जबाब हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव मोशें आयक. परखो देव तुमचे मदें आसचो न्हय. भायल्या खंयच्याच देवाक बसूं नाका. जाणें इजिप्ताच्या देसांतलीं तुका भायर काडलीं तो हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव. जबाब हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव मोशें आयक. मोशे पोरशेन मोशें मात आयकल्लें जाल्यार इस्रायलान हांवें दिल्ली वाट दवरलोली जाल्यार
बऱ्यांतलो बरो घोव दिवन हांव तुमकां पोसतलो आसलो आनी कोडपांतल्या मोवान तुमकां दादोशी करतलो आसलो. जबाब: हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव मोशें आयक. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. जिवीत बोदलात म्हणटा सर्वेस्पोर, सर्गीचें राज रागी पावलां. सुरेस्पो तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्या आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. एकदां दोन शास्त्रांतल्या एकल्यान जेजूशी येवन सगल्या याज्ञा भितर पयली वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारले. जेजून ताका जाप दिली. पयली याज्ञा ही: आयक इस्रायला, सुरेस्पोर आमचो देव एकलोच धोनी आनी तुज्या दोनया देवाचो सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या मनान आनी सगल्या तुज्या बळान तुवें मोग करचो. ही पयली याज्ञा. पूण दुसरी एक आसा ती ही: तुजो मोग कोत्ताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो कोत्चो. हाचे वन व्हडली याज्ञा आनीक ना. आनी दोम शास्त्रान ताका म्हणलें, बरें सांगलें गुरुजी, एकूच देव आसा आनी ताचे बगर दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणी सांगलें. सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या आत्म्यान, सगल्या बळान ताचो मोग करप आनी आपलो कोत्ताय तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप सगल्या समर्पणां आनी बलिदाना परस अदीक व्हडटें. जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राज्यांताय पयस नाय. आनी त्या फुडें कोणाकूच ताका विचार करूंक काळीज जायना जालें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावनो, समजुया, आमकां कोणें सांगलें की आपूण एक व्हडलो गिफ्ट घेवन, एक व्हडलो प्रेजंट घेवन तुका दिवंक येवचो आसा. पूण तुवें तुज्या घरा आसूंक जाय आनी तुवें तुज्या हातांतल्यान हो गिफ्ट घेवपाक जाय. पर्सनली यू हॅव टू एक्सेप्ट द गिफ्ट. जाल्यार आमी अंतरेकून अंतरेकतेल्या रावतेल्या आशेवन रावतेल्या हो मनीस येतलो आनी हो गिफ्ट आपणाक दितलो म्हणून. कित्याक आमकां हो गिफ्ट कसलो व्हडलो गिफ्ट, कसलो गिफ्ट पळय तो आमी नको, पूण तो घेवपाक आमी आशेता, पळोवपाक आमी आशेता. आनी समजुया, अशें आसतना आमी आमच्या घरांत रावता, हो गिफ्ट येतलो म्हणून आशेवन रावता, वाट पळयता, जाल्यार एक मोटो थांबता आनी मोटरांतल्यान आमचो कोण इश्ट येता, जो पयशिल्ल्या गांवांत रावतलो इश्ट येता, आमकां मेवता, आमी ताका येवकार दिता, बसयता, फुडें ताका च्या पाणी दिता. पूण आमचें ध्यान मन त्या गिफ्टाचेर. तो गिफ्ट येतलो, कसलो गिफ्ट, कितें तो गिफ्ट, कोण घेवन येतलो पळय तें. आनी हो मनीस आयला पळय ताका आमी एटेन्शन दिता, पूण तितलें 100% एटेन्शन दिना. आनी समजुया दीस कोबार जालो आनी कोणूच गिफ्ट घेवन येवंक ना. दुबावेरेत आमी निराशी जातले आनी दुबावेरेत आमी निराशीच. कित्याक गिफ्ट येवंक ना. पूण गिफ्ट खंयचो? गिफ्ट न्हय वस्त, पूण गिफ्ट हो मनीस जो बायसान आयला पळय तो. पूण जेन्ना तो आयलो आमचो ध्यान मन वस्तूचेर आसली, मनशाचेर न्हय, पूण हो मनीस व्हडांतलो व्हड गिफ्ट आसलेलो, आमचो इश्ट जायत्या वर्सांनी आयला पळय तो. प्रितीच्या भयणी भावनो, वच न्हय पूण मनीस. आनी मनशाची आसने आमचे भितर आसप म्हणल्यार भोव म्हत्वाचें. तोच आमचो देव व्हडांतलो व्हड गिफ्ट.
जेसू व्हडांतलो व्हड गिफ्ट देवान आमकां फाव केला. जेसूक मानून घेवंक, ताचो मोग करूंक, ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां आयज उलो. प्रितीच्या भणी भावनो, मदर ट्रिजा जेन्ना कालिकट वावुरताली पळय तेन्ना एकलो मनीस सारकोच निराशी जाल्लो भितर येता. तिच्या घरान जंय ती वावर करतली थिंगा येता पासोय मात्ता पळयता कितें जाता पळय तें, आनी डायरेक्ट मदर ट्रिजाशी येता आनी मदर ट्रिजाक म्हणटा, हांव सारको निर्शेलोलो, जिवितांत सारको सांडलोलो, जिविताची वीट आयलेली, देव आसा ही खात्री म्हाका मेळोंक ना, देव मोग करता हें म्हाका समजूंक ना. पूण जेन्ना हांव भितर सरलो तेन्ना हांव पळयतालो की तुमची एक मात्र, एक सिस्टर कशे भाशेन मोद्देल्या मनशाची मोगान सेवा करता पळय ती. आनी हें पळोवन म्हाका गमून आयलें की देव आजून आसा आनी देव आजून आमचो मोग करता. प्रितीच्या भणी भावनो, दुबावरेत देव मोगाळ, देव आमचो मोग करता, पूण ह्या मोगान आमी जियोंक गरजेचें. आयच्या शिवोटणान नदर मारुया. पूण जेसूक प्रोश करता, सगळे याज्ञा परस व्हडली याज्ञा खंयची? सगळी याज्ञा परस व्हडांतली व्हड याज्ञा मोगाची याज्ञा. आमच्या मोगाची मनशां जावंक गरजेचें. मोगाची मनशां आमी जातले जेन्ना हो मोगाचो संबंद आमी घट करता तेन्ना गरजेचें वस्तू न्हय, पूण गरजेचें मनशां. आनी ह्या मनशाचो मोग करूंक गरजेचें. आनी जेन्ना आमी मनशाचो मोग करता तेन्ना दुबावरेत आमी देवाचो मोग करूंक पावता. आनी जरी तर हांव देवाचो मोग करता जाल्यार हो मोग आमी मनशा सवेन दाखोळ करता. रितीच्या भणी भावनो, ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना आमकां मोगाची मनशां कर म्हणून पेल्याच्या मोगान आनी देवाच्या मोगान आमची कालचाल आसूं म्हणून बापा लागीं खतखत्यान ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. वेदीचे उंड्या सोवे आमची काळजा दवरता, सुखानी दूख सोरान गेले, जेसू तुका भेटोयता. सुखानी सोरान गेले, जेसू तुका भेटोयता. उदकाच्या तेंब्या वरी आमकां तुज्या गेरावता. खुर्साचेर तुजे बरी, जेसू मनशा दारोनात. खुर्साचेर तुजे बरी, जेसू मनशा दारोनात. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्वपरिरा देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नखे पळय शुभेच्छा देवाक सोरेस्पोर मानून घेवं. दयाल बाप्पा, आमी भेटोवंक हाडल्यान त्या ढेण्याचेर बसोवन जावन तुजी डिश घाल. ती तुका मानता तसलीं जावं आनी आमकां दारोन चडूंक उपकारूं. हें मागतांवचे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सोरेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा, सोर परिदार आनी शासनाच्या देवा, सोर कले आनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोणवण दितना ओगुणाचे तूं बोळ मोडटाय. आमची मनां उंच बांदताय, वेगवेगळे शगूण वाडयताय
आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो तोलपार तुजी तर मोहिमा वाखाणटा. ताचे सांगाती आमचे ताले मेलून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorves porto, sorgani संसार बोल्या, तुझ्या वैभवात, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी, उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी, उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवितून सगळ्या पवितपणाची सोड तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून इंठेणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परेन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनच्या पासत ते वारोतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भाटाचो घुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाताव आनी एकासितले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवाने सोर आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेच्या मनाचो आनी पुनोवन जेवणपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उणो आनी सडणीची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सरस्परा की प्रितुमीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोवन जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचलीत मुखार मोल पोलोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती, बागयोन जुजे तिच्या पोती सांगाती, बागयोन तो दुता, बागयोन तुजे वास आनी सोर काली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी मोहिमा सोडूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर परिदार बापा, सर्वंतन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सोडूनदाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशेंच आमची पातकां बुकूस आनी आमकां तायनीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशेन उतरेकता. तर आमकां तिचे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राज्योडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोदूतांक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या बाटाचेर दिसकाल आनी तुजे कशे बरोवणें तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ. सो जियेता आनी रासवो चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सोरंकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, म्हज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमची मोदल्या कोणा कोणाक तान लागल्या ओटमाचो सुको सुको जावन गेलो. आमची मोदल्या कोणा कोणाक तान लागल्या ओटमाचो सुको सुको जावन गेला. आमचो आत्मो ताणेला देवा ताणेला. आमचे काळी सोत्रेता देवा कोत्रेता. आमचो आत्मो ताणेला देवा ताणेला. आमचे काळी सोत्रेता देवा कोत्रेता. शीतळ उदक व्हांवता व्हांवता घसघशा. तान बागोवच्याक बागोवच्याक नवो जीव दिवच्याक. शीतळ उदक व्हांवता व्हांवता घसघशा. तान बागोवच्याक बागोवच्याक
प्रार्थूया. स्वर्गीचे बाप्पा, या बलिदानान आमकां वांटो दिवन तूं आमच्या कालसांनी घालताय तो मोग आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक फलादीक जाय सोकोर आनी आमी स्वर्गार पावसोर तुज्या जिवान आमकां ओदीक ओदीक बोर. आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सोरिस्पोत तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर परिदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उडुपकार तोया देवा काकुतीच्या भोगोस बापा मोगाच्या बापूय मोनो काडवा नाका भुरग्यांक तुज्या सोड नाका. हे जेजू हांव काकूत मागता दिदोलोय म्हणपाक येता सोड म्हज्या पातकांक कांटाता आयच्यान ती सोगली सांटा.